हालेलुया. तुमकां सगळ्यांकी देवाचें उतार नियाळ करूंक ह्या घडये स्वागत करता. मोग मोग आमचें थंय प्रकटण उगडापण जायना जाल्यार खंडीत आमचें जिवीत बदलना. आमच्या जिविताक खंयचोय अर्थ येना. आमचें जिवीत एका रितीचें युजलेस लायफ जाता, मिनींगलेस लायफ जाता, वर्थलेस लायफ आमचें जाता. कितेंच मोल ना, प्रयोजन ना, अर्थ ना, अर्थनातलें जिवीत आमचें जाता. केदाळा म्हळ्यार देवाच्या मोगाचें उगडापण आमकां जायनातल्या वेळार आमच्या जिविताक एक ट्रू मिनींग, खरें मिनींग, मोल केदाळ येता म्हळ्यार आमी केदाळ आमी चिंतल्या बरी जाता त्या दळांनी बगर आमच्या जिवितांत सक्सेस जाल्ल्या वेळार न्ही बगर देवाचो मोग आमचे भितर उगडापो जाताना त्या दोळ मुशार आमी वेस्ट बॉडी मात्र जावन आसा. कितेंय आमी एचीव केल्यार वॉट एवर यू एचीव इन द वर्ल्ड स्टील इन द सायट ऑफ गॉड देवाच्या दिश्टींत आमी वर्थलेस युजलेस जावन आसता. संवसारांत आमकां मस्त मोल मेळोवंक पुरो, स्थानमान मेळोवंक पुरो, सकड मेळोवंक पुरो, पूण नीज जावन आमकां मोल आमकां स्थानमान त्या सर्गांत देवा मुखार मेळ्ळ्या शिवाय खंडीत जावन आमच्या भितर ट्रू कंटेनमेंट आमच्या भितर आसची ती तृप्ती मेळना आमकां. ह्या संवसारांत कितलें एचिवमेंट आमकां जाल्यार आमच्या भितर एक सॅटिस्फॅक्शन मेळना. पूण when that love of God revealed to you by the Holy Spirit, पवित्रत्म्या मुखांत्र देवाचो मोग आमच्या भितर उगडापण जाता गे त्या दिसा आमी फुल्ली कंटेंट जाता, फुल्ली सॅटिस्फायड जाता. नो मोर प्रेयर रिक्वेस्ट, ओन्ली प्रेजिंग गॉड. तितलेंत आमी प्रेज करूनच आसता. आतां रिक्वेस्ट आसा न्ही आमकां जायते रिक्वेस्ट आसात, प्रेयर रिक्वेस्ट आसात आमकां. एक इंटेंशन तें एक इंटेंशन म्हणून ह्या खातीर मागा त्या खातीर मागा म्हणून जायते इंटेंशन्स आमकां आसा. आमी मागून आसा तुमी ह्या पासून मागा म्हणून आमी जायते पटी सांगता. खंय मुशेर म्हळ्यार केदाळा देवाच्या मोगाचो उगडापण आमच्या भितर जायनातल्या वेळार जावच्या मुशेर आमी त्या पासून मागूनच आसता. केदाळा आमच्या भितर देवाचो मोग उगडापो जाता गे थवळ आमी मागता खंडीत मागता. तवळत नीज प्रेयर आमी प्रारंभ करता. थंय मुशेर आमी मागणें करता. कशें मागणें करता म्हळ्यार जेजू म्हणटा न्ही गे थंयसर अन्य जातीची परदेशी कशें मागतात तशें अन्य जातीची म्हळ्यार देवाच्या मुखार कोण अन्य म्हळ्यार देवाची भुरगीं नातल्लीं सकड अन्य जावन आसात. दुसरीं परदेशी म्हणटात. भुरगीं स्वंत जावन आसात. अन्य स्वंत न्ही बगर तीं दुसरीं वेगळीं जावन आसात. केदाळ आमी देवाक स्वंत जाता म्हळ्यार पवित्रत्म्या मुखांत्र पवित्रत्म्याक घेवन देवाचो मोग आमी अनुभव करता आसतना आमी देवाक स्वंत जाता. तबळ नीज जावन रियल प्रेयर आमचें प्रारंभ जाता. थंय मुशेर आमी अन्य जावनच आमी मागणें करता. जेजू म्हणटा न्ही गे मातेवाच्या वांजेलांत थंयसर खावंक कितें, जेवंक कितें, न्हेसूंक कितें म्हळ्यार आमच्या ह्या संवसाराच्या जिविता पासून कितें सकड गरज आसा ते सकड गरजां पासून ह्या संवसाराच्या कितें सकड उणेपण आमचें तें आसा कुडीचें कितें सकड गरजो आसात त्या पासून आमी मागूनच आसता. मागणें म्हणून मागणें तेंय करनासता. जेजू म्हणटा न्ही गे थंयसर ह्या सगळ्या पासून थंयसर संवसाराचे व्यक्ती थंयसर सोदून आसात. ह्या पासून कोण सोदतात मातेवाच्या वांजेलांत चॅप्टर 6:32 वर्सांत आमकां थंयसर मेळटा. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गीचो बाप जाणा आसा. पूण हें सगळें सोदचें कोणें म्हळ्यार अनबावार्थ्यांनी. थोडे पटी म्हणटात न्ही गे आमकां मस्त कश्ट आसा मागणें करा म्हणटा न्ही गे आमकां बिरमो दिसता न्ही गे 3 दीस जावन हांव जेवना कितेंच ना जेवंक मस्त दुर्बळकाय मागा जायत गे आमकां दोळ्यांत दुखां येतात आनी दोळ्यांत दुखां येवन आमी दिंबी म्हण उपास करून आमी मागता पळया ताका जेवण ना जेजू
तांकां जेवण नासतना थंयसर पळया पिडेस्त जाल्यात जेसू आमचे वैरी तांचे वैरी तूं काकूळट दाखय म्हणून आमी रोडून मागता न्ही मागना मगे आमी आमकां दिसचें कितें ह्या संवसाराचे ते दिश्टीन आमकां कूड मात्र दिसता मेल्लो तसो आत्मो आमकां दिसना कितलीं जाणां बऱ्यान आसात न्ही बरें करन जेवण करन आनी सकड करन आसात न्ही तांकां कितें तांच्या पासत कित्याक मागचें ती आराम नात गे ती आराम आसात देवाच्या दृश्टीन तांच्या पासत कित्याक मागचें तुमच्या पासत कितें प्रेयर रिक्वेस्ट आसा गी म्हण विचारल्यार कितेंय ना रीण ना बरी सॅलरी आसा बरें घर आसा भलायकी आसा सकड आसा बायल भुरगीं सगळीं सारकीं आसात तांच्या पासत कितें मागतात तुमी एक्चुली प्रेयर जाय जे ताकात त्या मनशा खातीरच हांगासर जेसू क्रिस्त कितें म्हणटा म्हळ्यार पळया हाच्या सर्वा पासत कोण सकड पर थंयसर अनभावार्थी थंयसर ह्या पासत मागतात की हें सगळें सोदचें अनभावार्थ्यांनी अन्य जातीच्यांनी अनभावार्थ्यांनी तांणी सोदचें बट यू आर गॉड्स चिल्ड्रन तुमी देवाचीं भुरगीं जावन आसात यू आर द पीपल ऑफ गॉड तूं देवाचें भुरगें जावन आसाय देखूनच अनभावार्थी हाच्या पासत सोदूंक पुरो मागूंक पुरो खंयच्या पासत कुडीच्या गरजां पासत कुडीच्या हर एका आशे पासत थंयसर अनभावार्थी मागतात पळया ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हणून सर्गीचो आसलो तुमचो बाप जाणा आसा म्हणटा बापाक सगळें कळीत आसा कितलें बरें आसा पळय उतर हे सकड गरज आसा म्हणून कोणाक कळीत आसा तुमच्या बापाक कळीत आसा नीज जावन तुमच्या आवय बापायक पळया नीज एका खऱ्या आवय बापायक आपणाच्या भुरग्याची कितें गरज आसा म्हणून कळटा की ना खंडीत कळटा आपणाच्या भुरग्याक कितें गरज आसा म्हणून तुमच्या घरांत तुमच्या भुरग्यां विशांत वाडोवच्या तुमच्या स्वंत भुरग्यां विशांत कितेंय उणेंपण जायत जाल्यार कितेंय तांकां नीड आसा गरज आसा जाल्यार तुमकां कळटा तांणी सांगिचें म्हणून गरज ना तुमच्या मुखार येवन तांणी मास्का घालीचें म्हणून गरज ना कितेंच पॉलिश घालीचें म्हणून गरज ना पूण थंयसर सायडीक आसची कोणी नेबरां जावंक पुरो त्या एका भुरग्यां विशांत थंयसर तुमकां कळना तांच्या भुरग्यांची गरज तुमकां कळना वा तुमच्या भुरग्यांची गरज त्या आवय बापायक नेबरांच्या आवय बापायक कळना पूण तुमी सर्गींच्या बापाची भुरगीं जावन आसात आमचें अंतस्करण ताणेंच उत्पन्न केलें तुमच्या आवय बापायन थंयच अंतस्करण उत्पन्न करूं ना तुमच्या बॉडींत आसची एक केस समेत तुज्या आवय बापायन दिल्लें न्ही बगर थंयसर रस्नारान दिल्लें त्या आवय बापायक कळटा कित्याक भुरगें रडटा म्हणून अर्थ जाता तर आवयच्या गर्भांतच तुजें एक एक अंगांग जोडन कर्ण अंतस्करण रुपीत केल्ल्या आमचें आलोचन कितें म्हणून पयसतावनूच जाणा आसच्या त्या बापाचे ते सर्गीच्या बापाक म्हजी गरज कितें म्हणून कळटा गी कळना गे आमी नीज जावन देवाची भुरगीं जाल्यार खंडीत असलें एक कॉन्फिडन्स आमच्या भितर आसता हे कन्विक्शन आमच्या भितर आसता म्हज्या बापाक म्हजी गरज कळीत आसा म्हज्या बापा मुखार येवन हांवें मागचें म्हणून गरज ना आमी रोडून मागता थोडीं म्हणटात आमी रोडून मागता धवळ देवान थंयसर दोळे उक्ते केले ते तुजो देव दोळे सोडून वचूंक पुरो आमी आमचे देव आमी कर्ण दवरला आमी आमचे जेजू म्हणून कर्ण दवरला आमचे सभे आमी कर्ण घाला आमच्या तांच्या एका देवा ते संबंध तांणी दवरला ह्या संवसारांत हें चलून आसा नीज देव एकलो आसा नीज सभा आसा नीज देवाच्या संबंधांत आसात नीज पवित्रोत्म आसा तें कशें कळचें सत आनी फोट म्हणून कशें करचें बायबल वाचा तवळ आमकां कळटा दुसरें सोडून दुसऱ्या खंयच्या वरवीं आमकां तें जाणा जावंक जायना दुसऱ्या खंयच्यान ती उणेपण आसता पूण बायबल तुमी वाचता आसतना तें पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान बरयल्लें आनी तुका तेंचो उणेपण ना तें परफेक्ट जावन आसा गॉड्स वर्ड इज परफेक्ट जावन आसा तें आमकां दाखोवन दिता आनी त्या देवाचो मोग कितें म्हळ्यार देवाचो मोग आमच्या भितर उगडापण जायना जाल्यार खंडीत आमची मागणी ह्याच रितीन जावन आसतात आमची मागणी आज कितें जावन आसात
खंयच्या रितीन जावन आसत ह्यात रितीन आमी करता नेंगी कारण कितें आमचे कोणाची सूख ना तुमी कितेंच बेजार करची गरज ना ओके आमच्या भितर थंयसर देवाच्या मोगाचो उगडापण जायनातलेंत उणेपण जावन आसा कितें प्रकटण जायचें आहलें हें देव म्हजो बाप आनी हांव ताचो पूत हें म्हाका उगडापें जायचें कितें प्रकटण जायचें देव म्हजो बाप म्हजो रसनार म्हजो बाप कोण म्हजो बाप देव म्हजो बाप आतां तुमी पळया एक तुजो आमचो बापूय जर तर MLA चीफ मिनिस्टर कोणी मनीस जाल्लो जाल्यार एक ल्हानशें एक गव्हर्मेंट स्कुलांत एक एडमिशन जायचें जाल्यार तुमी त्या स्कुलाक वचून सेक्युरिटीक 10 रुपये दिवन प्रिंसिपलाक वचून ताच्या घरा मुखार रावन तांकां 5,000 दिवन ताका एक एडमिशन दी म्हणून तुमी थंयसर कितेंय म्हणी तसलें काम करतात गी वा लोकल MLAचे थंयसर हात पांय धरन तांच्या टायमिंगाक वचून तांचे इन्फ्लुएन्स करन म्हज्या भुरग्याक एक ह्या कॉलेजींत सीट दी म्हणून तुमी इन्फ्लुएन्स करतात गी ना कित्याक तुमकां गुर्त आसा म्हजो बापूय एक चीफ मिनिस्टर प्रायम मिनिस्टर म्हणून तुमकां गुर्त आसा तसलें एक समजणेन तुमकां गुर्त आसता खंयच्या टायमार गेल्यार म्हाका सीट मेळटा म्हणून ते एग्जाम टायमाक तुमी वचून थंयसर एडमिशन करचें तसलें कॅपेसिटी तुमकां आसता कित्याक ह्या संवसाराक ह्या एका कर्नाटक राज्याक एकलो व्हडलो एक थंयसर राय म्हणून तुमकां गुर्त आसता तर आमी सगळ्या संवसाराचो राय असो म्हजो बाप ताची भुरगीं म्हणून आमकां कळल्यार आमी कित्याक ह्या संवसारा विशयान टेन्शन करता आमकां असले एक समजणी पातयेणी आनीकी येवंक ना असल्या संबंधाक आमी आयल्यार खंडीत ह्या रिलेशनशिपाक आयल्यार आमकां समजणी मेळटा वी आर फार अवे फ्रॉम दॅट फादर सन रिलेशनशीप ह्या बाप आनी पुताच्या संबंधाक आनीक आमी येवं ना आमी त्या बाप आनी पुताच्या त्या संबंधांत मस्त पयस आसा आनी पयस आसून आमी हात उबारन आमी म्हणटा आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं आमी म्हणटा हात उबारून पूण थंयसर आमचें हार्ट टू हार्ट कनेक्शन ना देखूनच कितले आमी आपयल्यार थंयसर कितेंच जातेत ना कित्याक केदळ हें कनेक्शन जाता केदळ आमी मागता गोता गी लाजराच्या त्या समाधी मुखांतर थंयसर मुखार रावून थंयसर जेजून थंयसर मागणें केलें तूं केदाळे बापा म्हज्या मागण्याक तूं कान दिताय देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हळें थंयसर म्हणून हांव दोळ्यान दुकां गळोन थंयसर मागता म्हणून बगर आय प्रेज यू म्हळें आय प्रेज यू फॉर दॅट म्हणटा तूं केदाळे म्हज्या मागण्याक थंयसर कान दिताय देखून तुका हांव अर्गां दिता म्हणून थंयसर थंय स्तुती करता जॉन चॅप्टर 11 थंयसर लाजरा विशांत थंयसर जेजू क्रिस्त लाजराच्या फोंडा कडेन वचून थंयसर देवा लागीं मागता 41 11:41 आमी काडल्या कळटा ओके तितल्यार तांणी शिला लोळयली तवळ जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें बापा तूं म्हाका आयकताय पळया बापा कडेन म्हणून थंयसर खंयचीं दुकां गळोवन ताणें थंयसर मागुना भगर थंयसर दोळ्यांनी दुकां गळोवन मागुना थंयसर खंयची कांतारां गावनी थंयसर नाटक करून कितेंच करूं ना कितल्या बऱ्या रितीन पळया खंयचें रिलेशनशीप पळया थंयसर कितें म्हणटा म्हळ्यार बापा तूं म्हाका आयकताय पळया कितलें बरें करून म्हणटा पळया देखून हांव तुजो उपकार मानता म्हणटा पळया देखून हांव 3 दीस फास्टींग करनासा लाजराक उठयचें जायत गी म्हणून तशें कांय म्हणूं ना देखून हांव तुजो उपकार मानता म्हणटा उपकार आठयता जेजू क्रिस्त थंय भूक लागतना आमी कितें विसरता बापा तूं म्हजें मागणें सदांच आयकताय देखून हांव तुका अर्गां दिता सोम्या तुमी उपकार आठोवन जर तर तुमी मागणें करतात जाल्यार खंडीत जेवण तुज्या दोळे उक्ते करचे म्हणसर तुका तें जेवण तयार आसता आमी थंयसर जेवण मेळचें म्हणून आमी दोळ्यान दुखां गळोवन उपास करन थंयसर बिडुगडे ध्याना तें ध्याना हें ध्याना म्हणून करन तांच्या फाटल्यान वचून तें कितें सकड बरयलां तें सकड वाचून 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 वाचून
कितले आमी वाचून आमकां पुरो जावन कितेंच मेळना आमकां, प्रयोजनच जायना. ಎಂತ एक प्रार्थना, दुसरें कितें आसा सांगूंक? उपकार आठोवणी सोड दुसरें कितें आसा? मागणें म्हणचे जायते पुटी आमकां बरो जाता, पुरो जाता, बोर जाता आमकां. थोडे पटी जाता अयो हांवें मागणेंत करूं ना, कितें करचें? मागणें करूं ना म्हळ्यार थंयसर मॅकॅनिझम करूं ना, तें कर्म करूं ना म्हणून, तें काम करूं ना म्हणून बेन दिसता थोडे पटी आमकां. तातूंत तावन कितेंय म्हणी प्रॉब्लेम जाता कोण ना म्हणून आमच्या मायंडाक येता. तें माडल्या तें केल्यारय थंयसर प्रॉब्लेम जाता आनी केरना जाल्यार तें प्रॉब्लेम जातात. तसलें मागणें नाका. त्या रिलेशनशिपाक आमी येवचें. आनी त्या प्रकार एक उतार आमी काडया. ओके, आतां मागणें म्हणून आयिल्ल्या वरवीं थंयसर हें सांगिचें पडटा. ओके, देवाची खुशी जारी जावं दी. ओके, कितें सांगून आयिल्लें म्हळ्यार तें मोगाचें प्रकटण जर तर आमचे भितर जाल्यार खंडीत आमकां इसारूंक कितेंच ना, बगर उपकार आठोवणी मात्र. जर तर आमचें थंय मोगाचें प्रकटण जायना जाल्यार एक मागणें म्हणचें एक व्हडलें एक बरो आमकां जाता. आमीन तूं कितें करचें बरी आमी करता. ती आमचे मागणें थंयसर कितें बिनवणी आसता, हे सगळो संवसाराचे बिनवणी आसतात. परिक्षेन पास करा, बिजनेस जावं दी, थंयसर व्यापार जावं दी, आनी बरें एक इन्क्रिमेंट जावं दी, प्रमोशन जावं दी, थंयसर पिडा गूण जावं दी, वा पिडा येनासतना रावूं दी, कितेंय तोंदरे जावं नजो, असलेंत असो उद्देश आमचें तें आसता. पाड उद्देश न्ही, कुडीच्या सैमाचे थंयसर उद्देश आमी दवरता. आत्मीक संबंध पडले थंयसर उद्देश आसनात. कितेंच प्रयोजन आसा की त्या विशयांत? तुमकां एक बरें एक जॉब मेळ्ळें मागणें करना, तुमच्या आत्म्याक कितेंय लाभ मेळ्ळो गी? कितें मेळ्ळें? तुमकां कितें गी थंयसर पिडा आसली व्हडली एक, तुमी मागणें कन्न कन्न थंयसर पिडा गूण जाली, तवड आत्म्याक कितेंय मेळ्ळें गी? पिडा गूण जाली न्ही गी, आत्म्याक कितेंय मेळ्ळें गी? कुडीची पिडा गूण जाली. गर्त ना, बस स्टँडान तुमी न्हिदचे, मागणें कन्न कन्न व्हडलें एक रावले राबरी थंयसर घर मेळ्ळें, आत्म्याक कितें मेळ्ळें? तुमी बस स्टँडान न्हिदल्यारय थंयसर व्हडल्या घरान न्हिदल्यारय एकच सेम. मेळाचें जाल्लें आमच्या भितर मेळाचें. कितें मेळाचें म्हळ्यार तुजें उणेपण कितें? वॉट इज आर ट्रू लॅकिंग? कितें आमचें उणेपण? देवाचें मोगाचें उणेपण आमच्या भितर आसा. दुसरें कितें तुका जाय? दुसरें खंयचेंय न्हय, तुका देवाचो मोग जाय. हर एका मनशाचें उणेपण मोगूच, देवाचो मोगूच जावन आसा. तें उणेपण थंयसर भरती जायचें. तें भरती जावचें पवित्र आत्म्या मुखांतर मात्र. ताची वाट आमी सोदिचे, वाट आमकां मेळाचे. खंयची वाट? शुभ वार्ता मात्र ती जावन आसा. गॉस्पल रिवील्स द लव ऑफ द फादर. देवाचो मोग, शुभ वार्ता देवाचो मोग उगडापण करता. शुभ वार्ता आमी सांगता मेळो न्हू. शुभ वार्ता देवाचो मोग आमचे भितर उगडापो करता. शुभ वार्ता मात्र, शुभ वार्ता देवाचो मोग आमचे भितर उगडापें करता. Gospel reveals the love of God. Only gospel reveals the true love of God. देखूनच थंयसर शिसांक जेजून सांगलें, तुमी वचून सगळ्यांक वचून जेवण दिया म्हणून ना, तुमी कोणाक सकट जेवण ना तांकां अन्नदान दिया म्हणून सांगू ना, थंयसर वस्तूर दिया म्हणून सांगू ना. तवळ तुमी सांगतात मातेवाच्या वंजलांत चॅप्टर 25 थंयसर सांगू ना गी म्हणून सांगतात. हांव जेवण नासतना आसलो, हांव वस्तूर नासतना आसलो, हांव पिडेस्त जावन आसलो, हांव थंयसर बंदेंत आसलो. तवळ थंयसर तुमकां एक क्वेश्चन विचारता, जेजून कितल्या जाणांक वस्तूर दिलें? जेजून कितल्या जाणांक थंयसर जेवण दिलें? बोधन आयकूंक आयिल्ल्यांक थंयसर अद्भुत दिल्लें न्ही, तें दुसरें न्ही. थंयसर आमी
दुर्बळ्यांक सोदून थंय टेंपला कडेन थंयसर हांगा थंय वचून आमी जेवण दिता न्ही जेसून खंय सकट तशें दिलें जेवण वचून कितलें हॉस्पिटल विजीट केलें आनी वचून प्रेयर केलें थंय वचून कितल्या जैलांक वचून थंयसर जैल मिनिस्ट्री करून जैलाच्यांक थंयसर आशिल्ल्यांक कितें म्हणी मागणें करना आयलो गी जेसू क्रिस्त थंय कितें बरयलां तें थंयसर आसा पूण तें अर्थ तुमकां जावचें ना आतां तें मागीर पळोवया पूण नीज जावन आमकां कितें जाय म्हळ्यार अर्येकल्यांक आसचें उणेपण आत्म्यांत जीव ना आत्म्यांत देवाचो मोग ना भितर मोग ना तें नातल्या वरवीं आमी जियोनी एका मोड्या बरी जियेता even though we are alive we are like dead body if you do not have that love of God in us तुझे भितर मोग आसा जाल्यार even if you die you will be alive in the sight of God तुझे भितर जर तर मोग आसा जाल्यार तूं मेल्यारय तूं देवाच्या दिश्टीन जिवंत जावन आसताय कित्याक म्हळ्यार you conquered that death ते मरण तुवें जैत जोडून जालां तूं मरण जिखलाय जिवंत जालाय जेजू क्रिस्त तुज्या भितर आयल्या उपरांत दॅट इज द पावर ऑफ गॉड आतां आमी मरणाक भियान आसा जेजू क्रिस्त आमचे भितर उगडापण जावन येता आसतना ताचो तो मोग तो संपूर्ण मोग आमचे भितर जाता आसतना मरण खंयचें मरण खंयचें कॅन्सर खंयचो उजो खंयचें थंयसर कोयती खंयचें थंयसर बंदड खंयची पिडा खंयचो सैतान हें जायना जाल्यार सैतान आसा म्हळ्यार आमी भियेता आतां खंयच्या कॅरिझमॅटीक गेल्यार थंयसर प्रेयराक थंय कॅच करीचे जाल्यार तुमकां भियान थंयसर सांगता तुमचे वयर पुर्वजांचो शिराप आसा तुमच्या भितर तुमच्या घरा भितर कितें करून दवरलां अशें 2-3 विशय तुमकां सांगल्यार पुरो आमी शिरकता मागीर त्या ब्रदराच्या फाटल्यान आमी धांवता आमच्या घरा केदाळ येतात आनी ते आमच्या घरा येतात आयल्या उपरांत बरें जेवण दिजें गी जेवण दिता आमी तितलें बरें जेवण आमी जेवन आसा न्हू आमच्या भुरग्यांक दिवन आसा पूण ह्या ब्रदराक थंयसर जेवण दिचें म्हणून थंयसर देंवसार धांवडायचें न्हय शिराप वसाचें न्हय देखून ताका आमी जेवण कर वाडटा आशिर्वाद दिवचे न्हय थंय बोधनान सांगतात ब्रदर्सांक दिल्यार देवाच्या सेवकांक दिल्यार देवाक दिल्ले बरी थंयसर सांगतात देवाच्या सेवकांक ही पार्टी दिवन केल्ल्यांक न्ही देवान सांगूं ना तशें ते तूं सेवक म्हणून आमी चिंता तांकां दिल्यार देवाक दिल्ले बरी म्हणून आमी चिंता देखून तुमचें जेवण गी तुमचें कितें सकट आसा तें सगळें लुटून ते वेतात त्या रितीन वंचनाक वळख जायनाकात वंचन दुसऱ्यांक करिनाकात वंचनीक वळख जायनाकात आनी वंचनी करनाकात दुसऱ्यांक जर तर देवाचो मोग आमचे भितर जायत जाल्यार खंयचो शिराप आसा देवाचे उतार सांगता थंयसर 3 आनी 4 थंयसर तकल्या मुशार शिराप थंयसर हाडटा म्हणून थंयसर निर्गमन पुस्तक चॅप्टर 20 आसा म्हणून दाखयतात आसा गी आसा ते उतार काणयो थंयसर 4-5 उदाहरणां दिवन पळया एक शिराप जावन थंयसर आयल्या वरवीं हे सकट पाड जाले तवळ आमकां कितें जाता वय करेक्ट तें करेक्ट म्हणून तुका अर्थ जाता जाल्यार तशें जाल्यार खंडीत शिराप तुजें तें आसा म्हणून जालें ताका परिहार हांगासर आसच्या खंयच्याय ब्रदर्सां जावनी मेळना खंयच्या जाग्यार थंयसर परिहार हाका मेळना कितें मेळाजें तर तुका एकच मेळाजें शुभ वार्ता देवाचो मोग तुजे भितर येजे शुभ वार्ते मुखांत्रच तो येजे तुजे भितर उगडापण जाताना शुभ वार्ते मुखांत्र देवाचो मोग तुजे भितर उगडापो जाता आसतना तुका समजताना तुका भितर उगडापें जाताना तूं फ्री जाताय त्या कर्स फ्री जाता कर्स ब्रेकिंग प्रेयर शिराप काडचो थंयसर मागणें हें सकट मनशाचें टॅक्नॉलॉजी जावन आसा मनीस देव जावन गेल्लो तसलें खंयचेंय ना नो प्रेयर कॅन ब्रेक द कर्सीस
तर कर्स वचचे जाल्यार कितें करीचें? शिराप आसा गे आसा, कितें करीचें? गॉस्पल ब्रेक्स ऑल द कर्सेस. शुभ वार्ता थंयसर सस्नीक जिवीत दिवचें थंयसर सकत जावन आसा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1:16 थंयसर सांगता, बावार्थ दवरतल्यांक हर एकल्यांक की थंयसर सस्नीक जिवीत दिवची सकत जावन आसा, तारण दिवची सकत जावन आसा. Gospel is the power of God onto the salvation, deliverance, free from sin, free from spiritual death, free from curses. हर एक आतां फ्री जाता आत्मीक रितीन, संपूर्ण रितीन आमकां संपूर्ण रितीन फ्री करता. आनी तें प्रकटन कितें करता म्हळ्यार तें रिवील्स द गुडनेस ऑफ गॉड, रायचसनेस ऑफ गॉड. देवाचें नितीवंतपण आमकां थंयसर कळीत करून दिता. देवाचो मोग आमकां कळीत करून दिता. देव इतलो कितलो मोग करता म्हणून, खंयच्या रितीन तुजो मोग करता म्हणलें तें कन्विक्शन, तें रेवलेशन, तें उगडापण तुजे भितर हाडचेंच गॉस्पल जावन आसा, शुभ वार्ता जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार शुभ वार्ता डायरेक्ट जावन आमकां खंय कनेक्ट करता म्हळ्यार क्रॉसाक कनेक्ट करता, जेसूक कनेक्ट करता. उडास दवरा, आतां शुभ वार्ता म्हणून कशें कळचें? शुभ वार्ता केदाळे जिजसाक, जेसूक कनेक्ट करता. खंयचेंय बोधन तुमी आयकया, केदाळे तें कनेक्ट जायचें जेसूक, तें कनेक्ट जायचें, नाजाल्यार तें शुभ वार्ता जायना. तें एक बोधन जाता तितलेंत, तें एक विशय म्हूण जाता तितलेंत. जेसूक कनेक्ट जायचें. पावर थंय मात्र येता. साल्वेशन इज फ्रॉम क्रायस्ट. रक्षण जेसू क्रिस्तान मात्र. शिरापातावन थंयसर सोडवण थंयतान मात्र. गॉस्पल कितें करता? गॉस्पल तुमी आयकतात, पवित्र आत्मो तो गॉस्पल हाडटा आनी तुका कनेक्ट करता जेसूक, आनी थंयतावन तुका ती सोडवण येता. 2 वे, अशें वचून तशें येता. वर्ड ऑफ गॉड इज लिव्हिंग अँड एक्टीव. देवाचें उतर जिवंत आनी क्रियात्मक तें जावन आसा. तें काम करता, बेश्टें न्ही. हांगासर देवाचें उतर म्हणटा आसतना खंयचें? गॉस्पल, शुभ वार्ता, बरी खबर. आनी ही अशी वचून तुजे भितर थंयसर भावार्थ उत्पन्न करन जेसू क्रिस्ता कशी तुवें फोकस करचें. बरें, तूं जेसू कडेन फोकस करतना जेसू थंय आसलें तें सगळें तुजे भितर येता. पळया, हें खंयचें कॅरिझमॅटीक ब्रदरान करचें वा सिस्टरान करचें न्ही काम, प्रवादीन करचें न्ही. खंयचेय ब्रदर जाता कोणी मनशां तावन हें ह्युमन बिंगाक करूंक जायना. इट इज इम्पॉसिबल. तुज्या माथ्यार हात दवरयत, हात दवरतना तूं पडयत, सेकेल पडोवन तुवें बोमा मारयत, लोळयत, कितेंय जावं पुरो, पूण तुजे भितर जेसू क्रिस्ताचो तो मोग बोरसो पवित्रात्म्यान मात्र. पवित्रात्म्याचें तें काम जावन आसा. देखून तुमी कितेंय टेंशन करीचें म्हणून ना. बगर तुमी कितें करीचें? शुभ वार्ता परगट करा. तुमी दमसार धांवडायचें म्हणून ना. तुमी शुभ वार्ता परगट करन तोसा. तुमी शुभ वार्ता परगट करून पाटी वसा. दमसार थंय तावन सुटून ताच्या घरा पावतात. तुमी दमसार सोडून गेल्यार तुमी थंयसर गाम्योन गाम सुटयचे पडात. सोडोवच्या वेळार तुमी सोडीचे, ते दुसरी केस. पूण सिंपल वे, घरांत समाधान ना, थंयसर कितें सकट प्रॉब्लेम सांगतात, कावन्सिलिंगान मस्तू सांगतात. कितें सांगा गोता गे? तांकां वचून शुभ वार्ता सांगा. जेसू क्रिस्ता विशयान सांगा. दुसरें कितेंच नाका. ओन्ली जीसस, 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 जीसस. Jesus Christ is more than sufficient for every human being. जेसू क्रिस्त पुरो सगळ्या मनशा कुळाक. पाऊल म्हणटा नेंगे क्राइस्ट इज आ सफिशियन्सी म्हणटा नेंगे. जेसू क्रिस्तस मुची संपूर्ण तृप्ती जावन आसा म्हणटा. आनी कितें जाय? आमचे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार वॉट वी आर लॅकिंग इज जीसस. कारण कितें? आमी गॉस्पल आयकुना, मस्तू आयकून आसा आमी. तें अर्थ जालें, हें अर्थ जालें, आमकां थंय वेताना अशें अर्थ जालें, त्या रिट्रीटान अर्थ जालें. पूण देवाचो मोग तुजें थंय उगडाप जाला गे, इल्लो म्हणी जाला गे. तें जायना जाल्यार खंडीत
संसाराच्या रितीन संवसारांत पडून आमी जियेता, लौकीक रितीचे फोर्सफूल क्रिश्चन्स जावन आमी जियेता, त्या रितीन कितेंच प्रयोजन ना. स्वाभावीक रितीन आमकां थंयसर जियोंक जाता. केदाळा देवाचो मोग आमचे भितर प्रकटण जाताना कितें कंप्लेंट जावं गागे, कितेंच कंप्लेंट ना. देवाचो मोग थंयसर उगडाप जायना आमच्या जिवितांत कंप्लेंट आसता. बायले गोंयशान मस्त कंप्लेंट्स असतात, गोवाक बायले विशयान सांगूंक मस्त कंप्लेंट्स असतात. हर एकल्यांक एका रितीचे कंप्लेंटाचे व्हडले व्हडले लिस्ट असतात. पूण देवाचो मोग उगडाप जाल्या उपरांत ह्या मोगाक असलो पावर आसा की हर एक कंप्लेंट्स थंयसर गिळून सोडटा. पळोवंक गेल्यार खंयचे कंप्लेंट्स आसनात, बगर एकच आसता, देवा करगा निमचे मात्र उपकार आठवणी मात्र आसता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पळया हांगासर एक पॉयंट आसलो. ओके, ते वाचया आमी. जुओंस एवांजेल चॅप्टर, जुओंस एवांजेल. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया. कितें सांगूंक आशिल्लें म्हळ्यार ह्या मागण्या विशयांत सांगतना हांवें सांगिल्लें ओके, देवाचो मोग आमचे थंय उगडाप जाताना, देवाचे मोगाचे उगडापण आमचे भितर जाता आसतना आमची मागणी खंयच्या रितीन करता म्हणलें थंयसर जेजू सांगता. तें एक आसा. ओके, बाप म्हजो मोग करता त्या रिलेशनांत. पळया हांव आतां पूत, आतां सर्गार आसो म्हजो बाप कोण जावन आसा, म्हजो बाप. आनी त्या रिलेशनशिपाक आमी आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्त म्हणटा थंयसर, पळया जॉन 16, पळया जॉन 16, 26-27. ओके, तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नवी, पळया तो दीस येताना म्हणून खंयचो दीस येताना, बापाचो आनी पुताचो काळ येता आसतना, फादर सन रिलेशनशीप येता आसतना तुज्या जिवितांत तो येता. आनी बाप, सर्गीचो बाप तुजो बाप जाता आनी तूं ताचो पूत. तसलो काळ येता आसतना, तो काळ आयल्या उपरांत, तो काळ येजे जाल्यार पवित्रत्म तुजे थंय येजे आनी पवित्रत्म्याक तूं घेवन थंयसर बाप आनी पुताच्या संबंदांत तसलो काळ तुजे थंय येता आसतना जेजू म्हणटा तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवी, यू वील आस्क इन माय नेम, म्हजे नांवी ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. तुमचे नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हणून हांव म्हणना म्हणटा. पळया हांव बापा लागीं मागता म्हणून, तुमच्या विशयान मागता म्हणून हांव सांगिना. तवळ तुमच्या पर हांवें मागचें म्हणून गरज ना म्हणटा. पळया तांच्या मागीर थंयसर जॉन 17 थंयसर शिसांक उद्देशून थंयसर तो मागता. कित्याक जेजू येवना न्ही, पवित्रत्व येवना न्ही देखून तांच्या पासून मागता. पूण हांगासर काले म्हणटा म्हळ्यार तो दीस येतलो तेन्ना म्हजे नांवी ताचे लागीं तुमी मागतल्यात. कोणा लागीं मागतल्यात? ऑन दॅट डे यू वील आस्क इन माय नेम. तुमचे नांवी हांव बापा लागीं मागतलो म्हणून हांव म्हणना. पळय तुमच्या पर हांव उलयता म्हणून, हांव मागता म्हणून सांगिना. कित्याक बापूस तुमचो मोग करता. थँक्यू जीसस. पळया बापूस तुमचो मोग करता, इम्पॉर्टंट. अर्जलेंगी बापूस तुमचो मोग करता, बापूस तुमचो मोग करता म्हणटा हांगासर. दॅट इज द मोस्ट ब्लेस्ड डे ऑफ युअर लायफ. बाप आनी पुताच्या संबंधाक तुमी येतात न्ही, तो एक नवो जल्म, न्यू लायफ एक्सपिरियन्स, बॉर्न ऑफ गॉड म्हणटात, बॉर्न अगेन म्हणटात. नव्यान जल्मल्लो दीस तो श्रेष्ठ दीस जावन आसा. दॅट बॉर्न अगेन दीस ग्रेटेस्ट एक्सपिरियन्स ऑफ युअर लायफ, द मोस्ट ब्युटिफूल, द मोस्ट ऑसमिक एक्सपिरियन्स ऑफ युअर लायफ. तुज्या एक मनशाच्या जिवितांत अत्युन्नत मोस्त महत्वपूर्ण असो तो अनुभव, ते नवो जल्म तुजो जावन आसा, नव्यान जल्मल्लो दीस तो जावन आसा. आनी त्या दीस आमी कितें जाता म्हळ्यार
सर्ग आनी संवसार आसो तितलो व्हडलो रचणार त्या देवाक आमी पूत जाता, आमी पोसकी जाता. देव तुका पोसको करता. त्या दीस म्हणजे कितें जावन आसलें, आमी भीक मागून थंयसर आलेमारी जावन आसलें, परदेशी जावन आसलें. बापा काकूळ दाखय, म्हजे पासत माग जेसू, रिक्वेस्ट कर न्हय. ती मागता, तो मागता, तें इसारन ताचे उपरांत तें सँक्शन जातालें. हांगा पळय अशी सांगता पळया, व्हेरी इम्पॉर्टंट ट्रूथ पळय, हांव तुमकां सांगता म्हणून जेसू सांगता, एक दीस येता तुज्या जिवितांत, तुमच्या जिवितांत, त्या दीस तुमी म्हज्या लागीं सारनात, बगर बापा लागीं डायरेक्ट म्हज्या नांवान तुमी मागतात. नांव जाय, पूण तुमकां एक सिला बरी, म्हजें नांव, जेजूचें नांव. पूण बापा लागीं तुमी डायरेक्ट सारतात. धवळ बाप कितेंच सांगिना, थंयसर जेजू कडेन इसारन सांगता म्हणून सांगिना. कित्याक सांगिना म्हळ्यार बापाक तुजे थंय मोग आसा. बिकॉज फादर हिमसेल्फ लव्स यू. कोणेय सांगून ताणें मोग करचें गरज ना. नो इन्फ्लुएन्स इज नीडेड देर. खंयची इन्फ्लुएन्स नाका थंय. तसलो दीस तुज्या जिवितांत आयिल्ल्यार तुजे तितलो भागी मनीस कोणी ना. येवना जाल्यार तुजे बरी निर्भागीपणाचें आनी शिरा पडलेलें जिवीत कोणाचें ना. तो दीस केदाळ येता तुज्या जिवितांत, केदाळ ही शुभ वार्ता आयकून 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 त्याच्या मुखांत्र तूं बापाचो मोग त्या पवित्रत्व्या मुखांत्र तुका उगडाप जाता गी. तवळ तूं कितें जाताय म्हळ्यार नव्यान तूं जल्मताय. तवळ त्या रिलेशनशिपाक तूं येताय. तें ब्रेक करूंक कोणाय तावनी जायना, साध्यत ना. ते ब्रेक करूंक थंयसर मरण जावंक पुरो, जीव जावंक पुरो, सैतान जावंक पुरो, देवदूत जावंक पुरो, खंयचेय सकत जावंक पुरो, खंयचेय जावंक पुरो, खंयच्या तावनी ते फादर सन बॉन्ड आसा न्ही गी, तो बॉन्ड ब्रेक करूंक कोणाय तावनी साध्य ना. आज आमी त्या रितीन आसा गी. आमी आतां कशें आसा म्हळ्यार जीव आसूं न्ही थंयसर थंयसर मनशा सैमाचे थंयसर सांती तांणी भाग्यवंतांनी आमच्या पासत मागीचे आनी मेल्ल्या सांतांनी आमच्या पासत मागीचे. कोणेय मागल्यार आमचे भितर कितेंच चेंज जाता ना. कारण कितें म्हळ्यार हे सकट मागनात म्हणून न्ही, आमी सांगिना तशें न्ही. कोणीय मागणें करून दीत. तुजे भितर देवाचो मोग प्रकट जायना जाल्यार तुजे भितर तुका मागोवंक जायना, नीज मागणें करूंक जायना. पूण हाचे भितर आमी कितलें नियाळ केल्यार मस्तू विशय आसात. पूण त्या मट्टाक आमी रीच जावचे बरी जावं ना. देखून जेजू म्हणटा न्ही गे, आतां इतल्यांत पुरो तुमकां सद्याक, पूण पवित्रोत्म तुमचे भितर येता आसतना तो तुमकां थंयसर सता कुशीक व्हरून पावयता म्हणून, संपूर्ण सताक व्हरून पावयता म्हणून जेजून सांगलें न्ही. तशेंच आतां सद्याक हें सांगिल्लें तुमकां अर्थ जालें. ह्या उतरांच्या मुखार तुमकां सांगलें, आतां तुमकां अर्थ जायना. पूण मुखार आमकां अर्थ जाता. ह्या बायबलांत आसचें हर एक विशय आमच्या सादारण मनशांक अर्थ जाता. आमकां व्हडलें एक एज्युकेशन आसा, आमकां मस्त जाणवाय आसा, हांवें थंय स्टडी केलां, हांगासर स्टडी केलां म्हळ्यार खंडीत आमकां अर्थ जायना. आनी तशें खंयचें इल्लें अर्थ जायना. तूं कितलेंय शिकल्यार तुज्या भितर वचना हें. पूण म्हाका कितेंच गोत्तू ना सोम्या, म्हाका एक अर्थ जालें, तूं म्हजो बाप म्हणून म्हाका कळ्ळें. तूं पातकी जावन आसच्या म्हाका तुवें पूत म्हणून स्विकार केलाय म्हणलें गॅरंटी म्हाका जालां. तितलेंत म्हाका गोत्तू म्हणून कळ्ळ्यार तुका ह्या बुकांत आसलें, पवित्र पुस्तकांत आसलें हर एक एवरीथींग इन दीस बायबल इज द हार्ट ऑफ गॉड. देवाचे काळीजांत आसा. सो यू कॅन अंडरस्टँड द हार्ट ऑफ जीसस हू इज इन हेवन. बापाचें तें काळीज कितें, बापाची खुशी कितें, आलोचन कितें, योजन कितें म्हणून तुका अर्थ जाता. God the Father reveals his heart only to his children.
बाप सर्गीचो बाप ताचें काळीज कोणाक उगडापें करता म्हळ्यार ताच्या भुरग्यांक मात्र उगडापें करून दिता. देखून तुजेसून म्हणलें जाणट्यांक आनी बुदवंतांक थंयसर तें लिपोवन दवर न्हू तुवें त्या ल्हानांक भुरग्यांक तुवें उगडापण करून दिलां. देखून हांव तुका अर्गां दिता म्हणून जेजून थंयसर अर्गां दिलीं. पळया तुमी एक थंयसर बायबल काणयो न्हू थंयसर युनिवर्सिटीक वचून 10 years बायबल स्टडी करा. बापाच्या काळजांत आसलें कितेंय प्रकटण जायना. बायबलांत असली हिस्ट्री कॉन्टेक्स्ट पुरो तुका स्टडी करियेत तसलें स्टडी करियेत. पूण हार्ट ऑफ गॉड कॅनॉट बी रिवील्ड बाय स्टडींग द बायबल इन द युनिवर्सिटी ऑर एनीवेर. यू कॅन स्टडी. आजच्या भितर असचें कितें जावन आसा म्हळ्यार पवित्र पुस्तका भितर मिस्ट्रीज ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड, सर्गीच्या राजाचे गुट ते हे कशे अर्थ जातात म्हळ्यार एकल्याक थ्रू रेवलेशन उगडापणा मुखांतर मात्र ते थंयसर आमच्या भितर प्रकटण जाता, उगडापण जाता. हें कशें मेळटा? ताका कितें करचें म्हळ्यार हांवें थंयसर ल्हान जायचें. आतां आमी ओडल्या खऱ्या बरी कॅमेला बरी आमी ओडली जाल्यार आतां ल्हान जाल्ल्या वेळार पवित्र आमकां थंयसर अर्थ करून दिता. आज आमी वयर आसां टॉपार बसल्या. पळोवंक तूं सिंपल दिसूंक पुरो पूण कितें सांगचें आमच्या काळीज कठीण जालां, पातोर जालां. भुरग्यांक मात्र तें उगडापें करून दिता. हें जायचें आमचे भितर. त्या देवाचो मोग इल्लोसो प्रकटण जाताना आमकां कितें जाता? इल्लेशें उगडापण जाता. फॉर एग्जाम्पल आमी एक दर्यो म्हूण काणया. ओके, फॉर एग्जाम्पल देवाचो मोग म्हळ्यार एक ओशन म्हूण काणया, दर्यो म्हूण काणया. ह्या भुमींत आमी भुमी म्हणटा न्ही आतां आमी आसचे निवास आनी तूं एक कांत 3 वांटो. ओके, 1 वांटो भुमी आनी 3 वांटो थंयसर दर्यो आमकां गोत आसा न्ही. एकच वांटो थंयसर भुमी आसची, लँड आसचें आनी उरलें पुर्ती 3 वांटे थंयसर दर्यो आवरण करून आसा. ओके, तितलो व्हडलो दर्यो पूण देवाचो मोग दर्याक आमकां कंपेर करूंक जायना. पूण दर्याक आमी होलीके करचें जाल्यार एक सासवाच्या बिया बरी तितलें हें ना. ओके, आतां तुमी थिंक करा देवाचो मोग जर तर त्या दर्याक आमी कंपेर करचें जाल्यार एक सासवाच्या कणा बरी म्हणून. ओके, तितलेंच आमकां सांगूंक जाता पूण आमकां अर्थ समच्या खातीर आतां. ओके, आतां दर्याचें उदक थंयसर संवसारांत आसच्या अर्येकल्यांनी. ओके, अर्येकल्यांनी भुमी ताचे व्हडले व्हडले डँकर काणयो न्हू थंयसर भरल्यार कितलें खाली जावंक पुरो? संवसारांत कितले गी करोड लोक आसा न्ही. अर्येकले थंयसर 1000 लिटरांचे थंयसर टँकर फील करून थंयसर येवन दिता आनी येवन फील करून दिता. दर्याचें उदक कितलें खाली जायत? खालीच जायना, तशेंच आसता. कितलें भरल्यार 1 इंच खंय म्हणी उणें जावंक पुरो. ह्या संवसारांत आमी जिवन आसतना आमी मनीस जावन जिवन आसतना देवाचो मोग आमी कितलो मॅक्झिमम अनुभव करीत म्हळ्यार तितलोच. 1000 लिटर टँक काण घेवन तातूंत थंयसर दर्याचें उदक भरलें तितलेंच आमी थंयसर बरयत. तातूंत आमी कितलें जियेत म्हळ्यार ह्या अपोस्तल जियेले न्ही तितलें आमकां त्या रेंजाक आमी जियेवेत. पूण आमचें कितलें आयदनां कितलीं व्हडल्यांत. आमचें एक 10 ml बॉटल काण घेवन तातूंत आमी भरून आसां. तातूंय आमकां जियेवेत सुमार. पूण आमकां मेळचो देवाचो मोग आमी अनुभव करचो कसो म्हळ्यार थंयसर झाडां बावून असो म्हणल्यार बरी थंयसर स्प्रे करता न्ही आमी. थंयसर गुलाब पुरो दवरल्यार ताका स्प्रे करता न्ही तसलें स्प्रे केल्लें मोग आमी अनुभव करनासा. हातूंत म्हणटा आमी सर्ग पळयलो, देवदूत पळयले आनी समाधान मेळ्ळें. कॅन्सर थंयसर गूण जालें, तेशें जालें, देंवसार दावले. हें पुरो आमी सांगता हें पुरो जालां जाता. ते स्प्रे मात्र जाल्लें. स्प्रे करून आमकां व्हरूंक जाता गी बॉटलान जाल्यार इल्लें म्हणी एक कॅरी करियेत व्हरयेत आमकां. स्प्रे केल्लें थंयसर वताक येताना थंयसर बावून येता. देखून आमी परते परते रिट्रीटाक येवचें न्ही.
देवाचो मोग एक स्प्रे जावन आमकां मेळटा इल्लोसो. तवळ आमी बावुल्ली इल्लीशी इल्लें थंयसर परजळटाव, इल्लें फ्रेशा बरी आमी दिसता. देखून तो रिट्रीटांनी बरो जाल्या उपरांत आमी फूल फ्रेश जावन आसता न्ही गे. फ्रेश बरी आमी दिसता. 3 दीस आमकां फ्रेशनेस आसता, मागीर ताचे उपरांत भोंवता. तेंत आमचें प्रॉब्लेम, आमचे क्वेश्चनी तेंत. आमी 3 दीस आमी बऱ्या नासले, बऱ्या रितीन मागणें करनासले. पूण कित्याक 3 दिसा उपरांत घालून जालें? स्प्रे करना आयिल्ले वरवीं, फील करूं ना, स्प्रे करना आयिल्ले आमी. एटलिस्ट आमच्या भितर इल्लें म्हणी फील जाल्यार खंडीत आमकां इल्लें म्हणी मेंटेन करयेत. आतां बॉटल कितली म्हणी व्हडली करा, टँक कितली व्हडली जावं दी, तुमची कॅपॅसिटी ती. हांव फुल्ल थंयसर दर्याचें थंयसर उदक हांव काण घेता म्हणून थंय जर तर तितलें व्हडलें टँकर आसा जाल्यार काण घेवन ये, फील करूंक जाता जाल्यार खर. थंय 1 वांटो थंयसर भुमी आसची, 3 वांटो दर्यो आसचो. तूं खंय दवरताय तें टँकर? एकच पोर्शन आसचें, 2 पोर्शन थंयसर उदकच आसा. थंयसर दवरल्यार उदकांत दवरिचें पडटा तुवें तें टँकर. पळया कितें म्हणी अर्ज तेत आसा गे तुमकां. अर्ज आमचें गरजेचें. आमकां हो मोग कळ्ळ्यार, आमकां आमचे भितर प्रकटण जाय जाल्यार आमी मोगा विशांत आमी कंप्लेंट स्टॉप करता. म्हजो घोव मोग करना, म्हजी बायल मोग करना, म्हज्या बायले पसत कितलें हांवें सॅक्रिफायस केलां गोत्ता गी, म्हज्या बायले पसत आमी कितलें सॅक्रिफायस केलां गोत्ता गी. हें पूर आमी सांगता. आमी कंप्लेंट सांगिना. ती कितें केल्यार तुमी कंप्लेंट सांगिना केदाळा तुजो मोग अर्ज जाता. दॅट इज द पावर ऑफ गॉड्स लव इन यू. आमकां देवाचो मोग उगडाप जायनातले वरवीं जर तर बायलेच्या फोनाक एक रातीक एक मॅसेज आयल्यार पुरो, सगळी रात घोव न्हिदना. मागीर 2 वरां रातीक म्हज्या बायलेक वॉट्सॅप मॅसेज खंय तावन आयली, कोणें घाली. सगळी रात तित आलोचन. घरांत भुरगीं चेडवां भुरगीं जर तर थंयसर फोन काणयेन उलयल्यार जालें. एलार्म काणयेन खंय ऑफ केलां म्हणना त्या भुरग्यान. रातीक 2 वरार थंयसर फोन आयलें, कोणाचें फोन, कित्याक आयलें. प्राय जाल्लें भुरगें न्ही गे, कॉलेजीक वचचें भुरगें. तेंत टेंशन. मागीर प्रॉब्लेम कितें तुजे भितर कितें ना. थंयसर जाय जे आसलो तो देवाचो मोग तुजे भितर ना. नीज जावन तुजे भितर देवाचो मोग आसा जाल्यार फोन आयल्यारय तूं टेंशन करनाय, फोन काणयेन भायर गेल्यार तूं टेंशन करनाय. टेंशन कित्याक आमकां जाता म्हळ्यार आमच्या भितर टेंशन ओवरकम करचें तो पावर आमच्या भितर ना. टेंशन तावन फ्री जावचें कशें? एकच वाट, गेट द लव ऑफ गॉड. देवाचो मोग तूं काण घे थ्रू द गॉस्पल, शुभ वार्ते मुखांत्र. देखून हांवें सांगलें बायबल काण घेवन वाचूंक सुरू करा. कितलें वाचतात गी, वाचून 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 तुमकां येवचें कन्क्लुजन कितें म्हळ्यार बायबल वाचतना तुमकां एक विशय कळटा, हांव देवातान मस्त पयस आसा. म्हजे तितलो पातकी ह्या संवसारान कोणीय ना, पूण म्हज्या तल्या पातका पसत देव सोदून म्हज्या लागीं आयलो. म्हजें पाताक सगळें धुलें, म्हाका ताचो स्वंत करून घेतलें. पळया फारिजाय बरी जिवचें. थंयसर विशय आसले न्ही, डेयली हें बायबल काण घेतले, डेयली हें किर्तन 91 वासीचें, किर्तन 23 वासीचें. किर्तन 91 कित्याक वाचतात? प्रोटेक्शना पासत. 23 पासत कित्याक वाचतात? प्रोविजना पासत. प्रोटेक्शन, प्रोविजन हें सकट दोनी आसल्यार कितें जाता? कुडी कितें जाय तें सकट मेळटा. एक प्रोटेक्शन जाय, आनी कितें जायचें? प्रॉब्लेम जावन नजो, आनी कितें जायचें? प्रोविजन जायचें. तसल्या रितीन आमी वाचता थोडे फावटी बायबल. किर्तन 23 कितें करता? आमकां सकट प्रोवायड करता, गॉड इज माय प्रोवायडर म्हणून. शेपर्ड बरो गोवळी
थंयसर कसो थंयसर शेळयेक खंय सकड कितें सकड जाय उदक जाय थंयसर 5व्या सरोवाक व्हरता तशें आमकां 5वो सरोव दिवन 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 टायमार दिवन आमकां खावून थंयसर आमकां प्रोविजन दिता देव. देखून आमी थंयसर 23 साम वाचता. थंयसर शिकप नातली थंयसर बायहाड करतात. दुसरे सकड इसारलें म्हणून आमकां शिकप ना, आमकां वसूंक येना, आमकां बरोवंक येना. 23 साम कितलें कशेंय जाल्यार थंयसर बायहाड करतात. पळया मनीस कितलो कुतंत्री, पळया कूड कितली थंयसर प्रोटेक्ट करता, पळया मोरना कितले भियेतात, पळया 91 थंयसर साम पळया किर्तन कितले जाणांक बायहाट आसा. भुरग्यांक सगळ्यांक थंयसर बायहाड करून आसतात. ताच्या बदलाक थंयसर किर्तन पयिल्लें किर्तन थंयसर बायहाट केल्यार इल्लें म्हणी दावाचो मोग अनुभव जाता आहलो कोण ना. किर्तन तुमी बायहाट करा, थंयसर बायहाट करूं नजो म्हण न्ही, इंटेंशन इज रॉंग. तें बायहाट करन सांगून नंतर रावल्यार आमी सेफ जावन आसता. आनी 23 साम आमी बायहाट सांगल्यार थंयसर कितें सकड आमकां खुशेचें आसा गे, आमचें थंयसर उणेपण आसा गे तें सकड आमकां मेळटा. तली चीप मेंटॅलिटी आसा न्ही गे आमची, तें वसाचें तें पुरो वसाचें जाल्यार कितें अनुभोग जायचें म्हळ्यार म्हणजे भितर थंयसर देवाचो मोगाचो उगडापण म्हणजे भितर जायचें. कशें जावचें आमचे भितर तें उगडापण, खंयच्या मुखांत्र एकच ती एक वाट जेजू सांगता न्ही गे, म्हज्या मुखांत्र आयिल्ल्या शिवाय कोणायकी बापा लागीं वचूंक साध्य ना म्हणून सांगलें. कोणायकी जायना बापा लागीं वचूंक. जेजू क्रिस्ता मुखांत्र म्हणटा आसतना जेजू कोण? द वर्ड ऑफ गॉड. जेजू क्रिस्त तो उतार जावन आसा, तो गॉस्पल तोच जावन आसा. जीजस इज द गॉस्पल. शुभ वार्ते मुखांत्र म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्ता मुखांत्र, जेजू मुखांत्र शुभ वार्ता आयकून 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 कितें जाता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमी पास जावन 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 आमी निसर निसन निसन खंय वचून जारबंडी बरी कशें खंय निसन निसन तुमी पार्कान पळयलां जावं पुरो जारबंडी थंयसर निसर निसन थंयसर रेंवेन पडटात. पूण जेजू क्रिस्ता मुखांत्र ह्या शुभ वार्ते मुखांत्र आयकून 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 आमी खंय वचून पडटा म्हळ्यार आमी जेजू देवाच्या त्या काळजान वचून पडटा. यू वील सेटल इन द हार्ट ऑफ गॉड. देखून जेजून म्हणलें म्हज्या शिवाय कोणाय की बापा लागीं येवंक जायना. कोण सकट जेजू मुखांत्र येतात गी ते जारबंडी बरी वचून पडटात म्हळ्यार बापाच्या मोगांत, त्या मोगाच्या दर्यांत पडटात. आनी त्या दर्यांत पडल्या उपरांत तो मोग करना, वो मोग करना, ती कोणी लव करना, ती मोग करना म्हणून आमी कोणी कंप्लेंट करिना. ह्या घडये देवाक आमी अर्गां दिवया. शुभ वार्ते मुखांत्र मात्र बापा लागीं बापाच्या मोगांत आमकां रावूंक साध्य. आनी हो मोग सोम्यान जेजू आम्हा सर्वांत उगडापो जावं दी म्हणून आमी मागता. हें सगळें मागणें करता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन.